नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह हांणी गोंयांत पत्रादेवी पेडणे हांगाच्या नूतनीकरण केल्ल्या हुतात्मा स्मृती स्मारकाचें उक्तावण केलें. तिबेटांतल्यान सुरू जाल्ल्या हुंवाराक लागून काल मध्य नेपाळांत आयिल्ल्या भिरांकूळ हुंवारान सुमार 160 लोकांक मरण आयलां आनी 133 भारतीय नागरिकां सयत 750 परस चड लोक बेपत्ता आसात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज खेलो इंडिया संवादात व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं उलोवप करतले. दादल्यांच्या क्रिकेटांत भारतान पयल्या डावांत येजमान श्रीलंकेक कमी धावसंख्येर बाद करून आनी फॉलो ऑन घालून दुसरे आनी निमणे कसोटी खेळांत आपली पकड घटमूट केल्या. आतां पुराय खबरो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह हांणी गोंयांत पत्रादेवी पेडणे हांगाच्या नूतनीकरण केल्ल्या हुतात्मा स्मृती स्मारकाचें उक्तावण केलें. हे वेळार मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, केंद्रीय अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. गोंयच्या मुक्ती खातीर बलिदान दिवपी हुतात्म्यांक तांणी श्रद्धांजली ओंपली. हें स्मारक पुर्तुगीज राजवटी आडच्या झुजांतलें धैर्य, देशभक्ती आनी एकतेचें प्रतीक आसा अशें म्हणून ह्या वेळार उलयतना राजनाथ सिंह हांणी हें स्मारक उबारिल्ल्या बद्दल मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी गोंय सरकाराचें अभिनंदन केलें. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी हो दीस गोंया खातीर एक खास दीस अशें म्हळें. गोंयाक पुर्तुगीज राजवटींतल्यान मुक्त करपाच्या प्रयत्नांत 2000 परस चड सत्याग्रही पत्रादेवी आयिल्ले. गोंयच्या स्वातंत्र्य संघर्शांत गोंयान केल्ल्या त्यागाची याद जिवी उरतली अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. तिबेटांतल्यान सुरू जाल्ल्या हुंवाराक लागून काल मध्य नेपाळांत आयिल्ल्या भिरांकूळ हुंवारान सुमार 160 लोकांक मरण आयलां आनी 133 भारतीय नागरिकां सयत 750 परस चड लोक बेपत्ता आसात. जायतीं शारां आनी गांव नश्ट जाल्यात. म्हत्वाचे पूल व्हांवून गेले. डझनभर जलविद्युत प्रकल्प खंडीत जाल्यात. बेपत्ता जाल्ल्या भारतीयांतले उणेच 50 लोक कैलाश मानसरोवराचे यात्रेकरू आशिल्ले. काल सकाळीं 8:37 तिबेटांत भुंयकांप जालो आनी 3 मिनटां उपरांत हुंवाराची म्हायती मेळ्ळी अशें नेपाळाचे परराष्ट्र मंत्री शिशीर खनाल हांणी सांगलें. हाचे वयल्यान हो हुंवार ह्या भुंयकांपाक लागून सुरू जाल्ल्याचो आनी हिमनदीचो तलाव फुटिल्ल्यान जाल्लो अशें दिसता. हुंवारांत 157 जाणांक मरण आयिल्ल्याचें नेपाळ पुलिसांनी सांगलां. सुमार 500 लोक बेपत्ता आशिल्ल्याचें नेपाळ सरकारान सांगलां. चीनाच्या सरकारी खबरां चॅनलान दिल्ल्याच्या म्हायती प्रमाण चीनी सीमेचे वटेन 3 जाणांक मरण आयिल्लें आनी 265 जाण बेपत्ता आसात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपले नेपाळी समपदस्थ बलेंद्र शाह हांचे कडेन उलयतना सगळ्या तरेची मानवतावादी मजत मेळटली अशें आश्वासन दिलां. एकचार आनी मानवतावादी मदत दिवपाच्या तयारीचें आश्वासन दिवपी उतरां खातीर शाह हांणी प्रधानमंत्री मोदींचे उपकार मानल्या. नवी दिल्लीन पयलींच आदार सामुग्रीचो पयलो सांठो थंय धाडला. काठमांडूंतल्या भारतीय दुतावासान भारतीय नागरिकां कडेन संबंदीत मजत आनी म्हायती खातीर आपतकालीन क्रमांक जारी केल्यात. क्रमांक अशे आसात 977 985 131 6807 आनी 977 970 910 7500. नेपाळ पर्यटन मंडळानूय मदती खातीर कांय क्रमांक जारी केल्यात. हातूंत टोल फ्री आपतकालीन क्रमांक 1234, हॉटलायन 1144 आनी पर्यटन पुलीस क्रमांक 9851 28 9445 हाचो आस्पाव जाता. तशेंच बिजिंगांतल्या भारतीय दुतावासान 0086 185 1428 4905 हो हेल्पलायन क्रमांक जारी केला, जाचे कडेन व्हॉट्सएपा वरवीं संपर्क करूं येता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज खेलो इंडिया संवादात व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं उलोवप करतले. मेरा युवा भारत हांणी आयोजीत केल्ली आनी राष्ट्रीय खेळां दीस 2026च्या उत्सवाचो एक भाग आशिल्ली ही कार्यावळ देशभरात जातली. तातूंत सगळ्या राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या दर जिल्ल्यांतल्या 2 महाविद्यालयांतले तरणाटे वांटेकार जातले. खेळ, युवा फुडारपण, नागरीक कर्तव्य, स्वयंसेवा, शारिरीक घटमूटसाण आनी राष्ट्रनिर्माण अशे विशय एकाच माचयेर ह्या कार्यावळींत एकठांय हाडटले. हाका लागून तरणाट्यांक देशाच्या खेळा ध्येया कडेन जोडपाक थेट मार्ग मेळटलो आनी त्याच वेळार भारताचे तरणाटे आनी खेळा पर्यावरण प्रणालीचेर चालू आशिल्ल्या संवादात तांच्या विचारांचे आनी दृश्टिकोनाचो आस्पाव जातलो हें सुनिश्चित जातलें. येता त्या कांय म्हयन्यांत कांद्याची फावो ती उपलब्धताय सुनिश्चित करपा खातीर आनी हंगामी काळांत दराचे दबाव मर्यादीत दवरपा खातीर सरकारान टप्प्याटप्प्यान आनी नियोजीत पद्दतीन बफर स्टॉक म्हळ्यार राखीव सांठ्यांतल्यान कांदो बाजारांत हाडपाक सुरवात केल्या. 2025-26 वर्सा कांद्याचें उत्पादन अदमासाक 307 लाख मेट्रीक टना वयर आशिल्ल्यान फुडल्या काळात देशांतली मागणी पुराय करपा खातीर कांद्याची उपलब्धताय समाधानकारक थारतली अशें गिरायक वेव्हार, अन्न आनी भौशीक वितरण मंत्रालयान सांगलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. कॅनडाच्या 4 दिसांच्या भेटी वेळार टोरोंटोत उलयतना अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलां की भारत नेटान शारीकरण, वाडपी मध्यम वर्ग आनी घटमूट डिजिटल मुळावी बांदावळ हाका लागून संवसारांतली सगळ्यांत नेटान वाडपी मुखेल अर्थवेवस्था म्हूण उबो रावला. थंयच्या भारतीय वेवसायीक समाजा कडेन उलयतना तिणें डिजिटल आर्थीक प्रणालीच्या मळार कॅनडांतल्यो बँक, फिनटॅक कंपनी आनी नियंत्रकां कडेन सहकार्याच्यो म्हत्वाच्यो संदी उजवाडाक हाडल्यो. India today stands as the fastest growing major economy in the world. India's transformation is structural. Rapid urbanization, a growing middle class and world-class digital infrastructure are creating new opportunities across virtually every sector of the economy. जून 2025 वर्सा दोन्ही प्रधानमंत्र्यांनी द्विपक्षीय संबंधाक परतून उर्बा दिवपा खातीर घेतिल्ल्या निर्णया उपरांत दोन्ही देशाच्या फुडारा कडेन आदारीत भागीदारी खातीर आशिल्ल्या वचनबद्धतेचेर भर दितना सीतारामन हांणी भारतीय समुदाय हो एक धोरणात्मक दुवो म्हूण काम करता अशें नदरेक हाडलें. India-Canada bilateral relations have seen a remarkable transformation in recent times, underpinned by our shared values of democracy and pluralism, and expanding economic engagement and the strength of our people-to-people ties. It is, in the truest sense, a strategic bridge between two vibrant democracies and two innovation-driven economies. On the sidelines of the G7 summit in June 2025, Prime Ministers Narendra Modi and Sri Mark Carney. इंडियन मेडिकल असोसिएशन म्हळ्यार IMEन इन्फ्लुएन्झा ए म्हळ्यार H1N1च्या वाडट्या प्रादुर्भावाच्या फाटभुंयेर लोकांक सतर्क रावपाचें आवाहन केलां. चडशे संसर्ग सौम्य आनी आपोवप बरे जावपी आसून भिवपाचें कारण ना अशें असोसिएशनान म्हळां. फ्लूच्या लक्षणां खातीर डॉक्टराचे चिठी शिवाय एंटीबायोटिक्स घेवचे न्हय असो सल्लो IMEन दिला. H1N1 सामान्यतः अचानक खरजोर आनी थंडी वाजप, सतत सुकी खाक, ताळो खवखवप, खर स्नायूदुखी आनी थकवो ही लक्षणां दिसतात. हे लक्षणां मदीं तकलीदुखी, नाक व्हांवप वा चोनप, मळमळ, वकारी आनी संडासाक जावप हाचो आस्पाव आसूं येता. हो प्रसार जावचो न्हय म्हूण संघटनेन नितळसाणीचे मुळावे उपाय सुचयल्यात. तातूंत 20 सेकंद परत परत हात धुवप आनी गर्दी वा बंद सुवातेचेर बरो मास्क घालप हाचो आस्पाव जाता. फाटल्या वर्सा वाडिल्ले आतंकवादी हल्ले, हिंसाचार आनी इस्रायलांतल्या लश्करी कारवायो मतींत घेवन अमेरिकेन आपल्या नागरिकांक वेस्ट बँकाच्या प्रवासाबाबत पुनर्विचार करपाचें आवाहन केलां. अमेरिकेच्या विदेश खात्यान आपल्या 4 थरांच्या प्रवास सल्लागार प्रणाली अंतर्गत ह्या वाठारा खातीर लेव्हल 3 सूचना जारी केल्यात. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी मिझोरामांत 6 रस्ते बांदपा खातीर 256 कोटी रुपया वयर निधीक मान्यताय दिल्ल्याची घोशणा केल्या. गडकरी हांणी ही म्हायती आपल्या सोशल मिडिया खात्यावरवीं दिल्या. देशभरात चालू आशिल्ल्या रस्ते बांदकामाक लागून उदरगतीक चालना मेळटा अशें तांणी सांगलें. तशेंच पयसुल्ल्या आनी वायट जोडणी आशिल्ल्या वाठारांनी दळणवळण वेवस्था सुदारपाचे यत्न सुरू आसात, जाका लागून रहिवाशांक उदरगतीचो फायदो मेळटलो. रस्त्याची जोडणी सुदारिल्ल्यान उदरनिर्वाहाची संद निर्माण जातली अशें तांणी सांगलें. दादल्यांच्या क्रिकेटांत भारतान पयल्या डावांत येजमान श्रीलंकेक कमीच धावसंख्येर बाद करून आनी फॉलो ऑन घालून दुसऱ्या आनी निमणे कसोटी खेळांत आपली पकड घटमूट केल्या. काल पावसाक लागून चवथ्या दिसा पयली खेळ बंद जालो तेन्ना श्रीलंकेन 6 बाद 229 धांवड्यो करून 16 धांवड्यांची आघाडी घेतली. पसिंदू सुर्या बंदरान येजमान संघा खातीर 92 धांवड्यो करून कामिंदो मेंडिसा वांगडा म्हत्वाची भागीदारी केली. पूण निमण्या सत्रांत भारतान बळिश्ट भुमिकेन 3 विकेटी घेवन श्रीलंकेक व्हड आघाडी घेवंक दिली ना. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन बिहार, छत्तीसगड, झारखंड, केरळ, माही, उपहिमालयन अस्तंत बंगाल, उत्तर प्रदेश आनी मध्य प्रदेशांत व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास दिला. तशेंच अंदमान निकोबार जुंवे, आंध्र प्रदेश, तमिळनाडू, करायकल हांगा वीज आनी वादळी वारे येवपाचो शक्यताय आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह हांणी गोंयांत पत्रादेवी पेडणे हांगाच्या नूतनीकरण केल्ल्या हुतात्मा स्मृती स्मारकाचें उक्तावण केलें. तिबेटांतल्यान सुरू जाल्ल्या हुंवाराक लागून काल मध्य नेपाळांत आयिल्ल्या भिरांकूळ हुंवारान सुमार 160 लोकांक मरण आयलां आनी 133 भारतीय नागरिकां सयत 750 परस चड लोक बेपत्ता आसात.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज खेलो इंडिया संवादात व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं उलोवप करतले. दादल्यांच्या क्रिकेटात भारतान पयल्या डावात येजमान श्रीलंकेक कमी धावसंख्येर बाद करून आनी फॉलो ऑन घालून दुसरे आनी निमणे कसोटी खेळात आपली पकड घटमूट केल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो आयकात सांजेच्या 6:30 नमस्कार.